नॉर्थ ईस्ट युनायटेड आड मॅच 2-2 ड्रॉ जाल्ल्यान एफसी गोवाचो कोच सर्जिओ लोबेरा सातिस्वेत दिसना. दुसरे वटेन आपल्या टिमीन बऱ्यापैकी सुधारणा जाता तें पळोवन नॉर्थ ईस्ट कोच ग्रांट उमेदीर दिसता. I had a top player without mentioning name in a big club in England, but he played with a lot of passion. So I said to him, "You are 30 something and you play with a lot of passion. Even we play a friendly game." He said, "I always feel that I need to prove myself." I think this is the key word for football player. Football player doesn't matter if he's young, if he's old, if it is the nature of the game that you always need to prove yourself. I think I was coaching in my life thousands of games, and everywhere I go, India, it doesn't matter, I think that I need to prove myself. Even I have a good record in the past. So this is the thing in the nature of the game. The players always need to prove themselves. If they have a good contract or not a good contract. If they have a good contract, they need to keep it a good contract. If not, they get a steady contract. They need to give everything for the team, because if the team is good, it's good for everybody. So yes, they are trying to prove yourself. They are very good lads. The group of guys. Unfortunately, we didn't start. I was not here, but the team didn't start well, so we need now to chase after points that we lost. Because by the points, the last 5 games is good. We have 2 winnings, 2 lost, and 1 draw. If we started the league now, I think we are top 4. No? Happy with the point? No puedo estar contento. En casa, creo que hoy era importante conseguir 3 puntos. Y no me puedo conformar con no perder. No, I can't be happy with the 1 point at home, particularly because it was at home. Here we wanted to try and get all 3 points, but it's not something that I can confirm at this point in time. Yeah, I did think that it made quite a difference, because there was 2 players on the right wing who were particularly starters who were missing today. One was red carded from the last game, so he couldn't play, and then obviously with the early injury, we had to make a lot of changes and to adjust to that system. So I do think that it did make some difference in today's game. आता पळोवया गोंयच्यो कांय सरभोंवतणच्यो खबरो. सावड्ड्या गिरिजा कला आनी सांस्कृतीक केंद्रांत कला संस्कृती खात्याक बरोबर घेवन उर्जा महोत्सव 2018 घडोवन हाडलो. फाल्यां स्ट्रीट प्लेस, प्राथमीक विद्यालय, सेवा, शिक्षण, शेत, खेळ अशा 8 तासांत रुची आशिल्ली प्रामाणिकपणा, गोड उतरां, आस्ती मुखा, हस्तकला गौरव पुरस्कार उमानेसबाई शालिनी काबितकायेत नामना मेळिल्ल्या वाठारांतल्यो तुमी हस्तकलाकार. वर्ष जाली फाटली गिरीश कला केंद्राक स्थापन जावन गोंयभर आपले कार्यक्रम, आपले प्रयोग दाखयले, नांव कमयलें. तशेंच आमच्या सावड्डीचेंय नांव कमयलें आनी देशभराकय त्यांनी खुबशें नांव कमयलें. त्यांनी वाचलां, खुबशे स्टेटींनी कार्यक्रम घडयले आनी आज आमचो आनंदाचो दीस आनी म्हाजोय आनंदाचो दीस. हांव सावड्डेचो मतदारसंघाक आमदार म्हाका ह्या फावटी ह्या वर्साक प्राप्त तुमी करून दिले आनी आयज हो गिरीश कला केंद्रात हो एक उर्जा कार्यक्रम घडोवन हाडलो आनी ह्या वाठाराच्या सगळ्या तरणाट्या भुरग्यांक एक माची मेळोवन दिली. नगरसेवक शेखर खडपकार वास्को शिगमोत्सव समितीचो सेगीत 8वे वर्सा अध्यक्ष जाला. सतत 8 वेळा हांव शिगमोत्सवाचो अध्यक्ष जाला. कारण म्हाका सगळ्यान पयलीं आमच्या मुरगांव वासियांचे सगळ्यांचे आमचे सभासद आनी म्हाजे सपोर्टर आहा तांकां धन्यवाद म्हणून दिसता की सतत तेंच्यांनी म्हाजेर प्रेम आनी आशिर्वाद आनी प्रेम दाखयल्या बद्दल. आमचो हो उत्सव संबंद गोंयाभर वास्कोनी मोठ्या ढोल तासाच्या आवाजान एकदम आनंदान साजरो केलो जाता आनी सगळे वास्को वासीय, सगळे आमचे प्रेस रिपोर्टरां सकट, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया घे जावं आमचे सगळे सभासद, सगळे वासीय मोठ्या आनंदान हो सण साजरो करता. जाल्यार ह्या वर्सा हांव परत अध्यक्ष जाला. जाल्यार सगळ्यांक म्हाजी विनंती की शिगम्याच्या कार्यक्रमाक, शिगम्याच्या फ्लोटाक तुमी आपली उपस्थिती दाखोवपाची आनी मनोरंजनाचो तुमी आस्वाद घेवचो, आनंद घेवचो.
फ्रेंड्स ग्रुप ऑफ बोरी चॅरिटेबल ट्रस्टाचो माउंटन रन 2018 बोरये 18 फेब्रुवारीक जातलो. वो माउंटन रन आणि तुम्ही नॉर्मल मॅरेथॉन पयले आसतली. नॉर्मल मॅरेथॉन आसता पळय सिटीन धांवतात आणि प्रामाणीक अशी लॉट ऑफ मॅरेथॉन जातात. हो असो रन आसा की हो एक युनीक रन आसा जो माउंटनांतल्यान वयता. सगळे चारे कडेन झाडां आसता आणि एक गांवांतल्यान हो सारको माउंटनाच्या सिमनाथ पर्वताचेर वयता. सिमनाथ पर्वताचें कारण कितें की सिमनाथ पर्वताक आमी प्रमोट करपाक सोदताले एज पॉयंट ऑफ ट्युरिजम आणि त्या उद्देशान आमचो हो माउंटन रन आमी हो डिझायन केलो आणि हेका हातभार आमचो प्रेसिडेंट आणि आमगेले सहकारी जयेश आसा बाबूश आसा सबनील आसा तेणें आमकां खूब अशी आयडिया दिली आणि त्या हितून आमी दृश्टीन आमी हो एक असो माउंटन रन तयार केलो. 2017 ह्या इयराक हो स्टार्ट केल्लो प्रोग्राम. टोटल 600 पार्टिसिपंट आमकां मेळ्ळेले आसा. एक इव्हेंट जातलो बोरी कृष्णा देवळा कडल्यान ते श्रीनाथ पर्वत बॅक टू कृष्णा देवूळ अशें 15 किलोमिटराचें डिस्टन्स आसा. 18 फेब्रुवारी जातलो. 10 फेब्रुवारी लास्ट डे आसतली रजिस्ट्रेशनाची. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. अंडर 19 वर्ल्ड कप चॅम्प टीम इंडियाचे मुंबई विमानतळार सोमारा जंगी स्वागत जालें. राहुल द्रविडाची कोचिंग आणि पृथ्वी शॉचे कॅप्टनशिपीन भारतान चौथे फावट अंडर 19 वर्ल्ड कप उखल्लो. फायनलीत ऑस्ट्रेलियाक 8 विकेटींनी मारले. मुंबई एअरपोर्टार MCAचे अधिकारी आणि क्रिकेट फॅन्सांनी भारताच्या उदेंते हिरोक दबाजान येवकार दिलो. इतल्याने बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट WhatsApp, ट्विटर, फेसबूक आणि प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.